की तू एक खरो पॉलिटिशियन जाल्यार यू शूड कम विथ एवरी प्रूफ. तू कित्याक कितें करतलो आनी कितेंय उलयतलो आनी आपूण मुखार सरतलो. इट विल नॉट गोइंग टू वर्क. सांगेकार मूर्ख ना. पूण एवरी टायम तुम्ही भायले लोक येता आमच्या आमदाराचेर उलयता आनी आमी प्रत्येक फावटी आमी खपन घेवपा ना. समेस्त बीजेपीचे कार्यकर्ते तशेंच समेस्त सांगेकार सक्षम आसा तुमकां उत्तर दिवपाक. त्याने असली केन्नाच वायफळ गजाली केल्ली ना अशें समेस्त सांगकार सांगतलो. कितें जालें सुभाष, कितें जालें सुभाष. पूण आमी उबी रावता म्हणून आमकां एक मर्यादा आसा की आमकां केन्ना जाल्यार केन्ना एक राग येतलोच. कारण की समेस्त सांगकार तुजे विरुद्ध रावपाक सक्षम तयार आसा. तू खंय आपूण खंयच्या स्टँडर्डाचेर आसा. आपूण कितें तू अशे रितीन बेफाळ उलयताले तशें काय तुका पयशे दिवन हाडल्या पेक्षा तू उलयताले. सांगेत न्ही तर समेस्त गोंय पळयता की सुभाष फळदेसाय सांगेकाराक न्ही तर गोंय सरकाराक आनी गोंयाक करून कसो वावरता तो. आमकां गर्व आसा की तो आमचो आमदार म्हणून. नमस्कार. आमी सांगे म्युनिसिपल कावन्सिलाचे कावन्सिलर आसा. आमचे सोबत आसा संतिक्षा गडेकर, चेअरपर्सन ऑफ सांगे म्युनिसिपल कावन्सिल. आमचे वायस चेअरपर्सन बाय अर्चना गांवकार. तशेंच आमचो वायस चेअरपर्सन इकबाल सय्यद आनी हांव सद्याचो वायस चेअरपर्सन संगमेश्वर नायक. काल एक सांग्यार एक प्रोटेस्ट जालो रामा काणकोणकरा लागून. प्रोटेस्ट जालो बरें आसा, तितके पर्यंत सीमित बरें आसा. जेन्ना तुमी त्या प्रोटेस्टा आड तुमची दुसरी पोळी घालून घेवपाक सोदतात त्या गोष्टीक लागून आमी निशेध करतात. रामा काणकोणकराचेर जो तुम्ही प्रोटेस्ट काढलो, हांगा कॅन्डल मार्च केलो, वी हॅव नो इश्यूज विथ दॅट. ताका न्याय मेळपाकूच जाय आनी सरकार हो सक्षम आसा ताका न्याय दिवपाक. पूण त्या आड एक तेजे विरुद्ध तुम्ही आमच्या सांग्यावयल्या आमदाराक बाब श्री सुभाष फळदेसायाक टार्गेट करून जे तुम्ही कितें प्रेझेंट केलें मिडिया भितर, दॅट वॉज रॉंग. त्या गोष्टीक लागून आमी तुमचे निशेध करतात. जो कोणी निशेध केला, स्पेशली आमचो एक वांगडी कावन्सिलर, म्हाजो एक क्लोज मित्र तो. कारण की म्हाका याद आसा हांव जेन्ना ऑपोजिशना आशिल्लो, हांव सांगपाक सोदता, जेन्ना हांव ऑपोजिशना आशिल्लो हांव आनी तो बरोबर आशिल्ले. आमी दोगांय जाण एक बरोबर जुटीन प्रोटेस्ट करताले की जे अन्याय दिसता ताजेर. अन्याय दिसता ताजेर तुजी आनी म्हाजी मनमानी करपाक न्ही, आमची पोळी स्वताची भाजून घेवपाक न्ही. म्हाका इतलें सांगूंक सोदता हांव की तूं एक खरो पॉलिटिशियन जाल्यार यू शूड कम विथ एवरी प्रूफ. तुजे कडेन सगळ्यो गोष्टीचो प्रूफ आसपा जाय. बेधळ आणि कांयच बेजलेस तुवें उलोवन ते लोकां मुखार आपले पोर्टफोलिओ वाडोवप, दॅट विल नॉट गोइंग टू क्रिएट एनी प्रायड टू यू. तुका कितें तरी बरें व्हडलें कितें गगन मेळपा ना. तूं सांग्या वयलो, तुका सांगकार बरे पैकी वळखता. तुजो बापूय आग्नेल डिकोस्ता हो आमच्या बापाय बरोबर जेन्ना म्हाजो बापूय आमदारा इलेक्शनार राविल्लो, मिनिस्टर जाल्लो, तेन्ना तुमचो सपोर्ट आशिल्लो, तांकां हांव एप्रिशिएट करता. त्याने असली केन्नाच वायफळ गजाली केल्ली ना अशें समेस्त सांगकार सांगतलो. तुका जर तुजी पॉलिटिकल कॅरियर वाडोवपाक जाय, पूण दुसऱ्याचेर पांय धरून आनी तो सुद्दां अन्यायाचेर पांय धरून तूं कित्याक कितें करतलो आनी कितेंय उलयतलो आनी आपूण मुखार सरतलो, इट विल नॉट गोइंग टू वर्क. सांगेकार मूर्ख ना. हांव मेशूक सांगपाक सोदता, बाबा तुका पॉलिटिकल कॅरियर आसा अशें दिसता जाल्यार तुवें तो निवळ आनी नितळ प्रयत्न करचो, लोकांच्या बऱ्या लागून कार्य करचें. जेन्ना हांव बीजेपीक जॉयन जालो तेन्ना म्हाका विचारपाक लागलो, तुमी काँग्रेसमॅन मरे. अरे हांगा थोर थोर मी म्हणणारे पॉलिटिशियन बीजेपीक घुसले मरे काँग्रेसीचे, आनी म्हाजी खंयची कोत रे. हांव तर सक्षम आसा. म्हाजे जेन्ना वाड्या वयल्या लोकांचें काम जाता जाल्यार हांवें काम जाता जाल्यार वचपाकूच जाय. पूण म्हाका सांगचें दिसता, जेन्ना तूं निवळ आसता, तुजी कार्य निवळ आसता जाल्यार तुवें कोणाकूच भिवपाची गरज नासता. पूण म्हाका आनी एकदां परत सांगपाक सोदता, ताजे बरोबरच आनी एक उशा नायक म्हणून कोण आशिल्ले. हांव उशा बायक सांगपाक सोदता, बाय तूं पयलीं तूं खंय आसा, तूं खंय, आपूण खंयच्या स्टँडर्डाचेर आसा, आपूण कितें तूं अशे रितीन बेफळ उलयतालें जशें काय तुका पयशे दिवन हाडल्या पेक्षा तूं उलयतालें. तूं एक बरे समाजाची नागरीक जाल्यार तुवें बरें आनी सूक्ष्म एक नारी तशें कशें उलयता तशें प्रेझेंटेशन आसपाक जाय आशिल्लें. तूं उलयतालें तें चुकीचें म्हाका दिसलें म्हणून हांव तुजेर उलयलां. दुसरें सांगपाक दिसता, कारण की आमच्या सांग्या वयल्या आमदारान सांग्या वयल्या वाठाराचे खूब गोश्टी केल्ल्यो आसा आनी बरें कार्य केल्लें आसा. आनी ताजेर तूं जर असो उलयतलो जाल्यार समेस्त सांगेकाराक तूं पेटयता अशी हो आक्रमक तुगेलें हें जातलें. कारण की समेस्त सांगकार तुजे विरुद्ध रावपाक सक्षम तयार आसात. कारण की आमदार सांगकाराक लागून कितें करता, बरें डेव्हलपमेंट कशें चालू आसा हें समेस्त गोंय पळयता.
सांगेत न्ही तर समेस्त गोंय पळयता की सुभाष फळदेसाय सांगेकारांकूच न्ही तर गोंय सरकाराक लागून आनी गोंयाक लागून कसो वावरता तो. सो हांव चड वेळ घेवचो ना. हांव इतलें सांगूंक सोदतां, जे समेस्त प्रोटेस्ट करपा लागून आयिल्ले तेंच्यांनी रामा काणकोणकरा लागून समेस्त खंयी प्रोटेस्ट करचे, पूण कोण तरी तुमकां सांगता आनी म्हणून ताचेर तुमी उलयतात आमच्या आमदारा बद्दल, जाल्यार ते चुकीची गोष्ट आसा. हांव परत एकदां सांगपाक सोदतां की असले आमी हे वायफळ तुमचे आयकून घेवचे ना. समेस्त बीजेपीचे कार्यकर्ते तसेच समेस्त सांगेकार सक्षम आसा तुमकां उत्तर दिवपाक. आमचे मर्यादा ओलांडपाक आमकां लायनाकात. कृष्णान शशुपालाक जेन्ना 100 अपराध जाले तेन्नाच शस्त्र उबारले, तशें आमकां तुमी उबारपाक लायनाकात. हांगा कृष्ण जावपाची आमकां गरज ना, पूण आमी सक्षम आसात की तुमच्या अन्यायाचेर आमकां उत्तर दिवपाक. थँक्यू. इतले 2 उतर उलोवन हांव मागीर 2 उतर सोंपयता. थँक्यू. नमस्कार सगळ्यांक. तुमकां खबरूच आसा फाटल्या दिसांनी जो रामा काणकोणकराचेर जो अटॅक जालो ताचेर खूब वायट दिसता. अशें घडपाक जायना आमच्या गोंयांत. तरी पूण आमचे गोंयचे जे सीएम आसा ते आमचे होम मिनिस्टर आहात, तांणी एक बरी एक्शन घेवन तांकां सगळ्यांक मारी करूंक धरलेले आसा. तरी पूण हे आतां सगळ्या गांवांनी वचून एक कॅन्डल लायट मार्च करतात, ते कांयच येना करप हांव मानता. काल खंय सांग्या राती जालो ते बरें आसा, लोकांक एकठांय करून एक कॅन्डल मार्च केलो बरें आसा. पूण एवरी टायम तुम्ही भायले लोक येता आमच्या आमदाराचेर उलयता, हे आमी प्रत्येक फावटी आमी खबर घेवपा ना की तो आमचोय आमदार, तेणे आमच्या खातीर सांगेकारां खातीर खुबशे डेव्हलपमेंट केल्ले आसा आनी तो सगळ्यांक वायटा उलोवक पावता. तो अशीच तेजे दारान सकाळची लोक 7 रावता ते 10 पर्यंत लोक अशी गर्दी आसता. तो आपले काम धंदो सोडून आपले जिवाची पर्वा न करता लोकांक अटेंड करता. तसोच ऑफिसान येता सांग्यार, थंय बी लोकांक अटेंड जाता. पूण तुमी एवरी एक्टिविस्ट येतले आमच्या आमदाराचेर उलयतले, पूण आमी उगी रावपा ना. कित्याक आमकांय वायट दिसता उठता बसता तुमचे ताळ्या सकयल एक उदक सुद्धा देवना आमदाराचें नांव घेतल्या शिवाय. कितें जालें सुभाष, कितें जालें सुभाष. पूण आमी उगी रावता म्हणून आमकांय मर्यादा आसा की आमकांय केन्ना जाल्यार केन्ना एक राग येतलोच. पूण कालचे जे तुम्ही घडोवन हाडला सांग्यार तेजेर आमी सारको निशेध करता आनी हाज्याक फुडें बी भायले लोक येवन तुमी आमच्या सांग्यार आमच्या आमदाराचेर उलयतले आमी खबर घेवपा ना. आमी भारतीय जनता पार्टी ही सक्षम आसा लोकांक आन्सरेबल करपाक, आनी आमकां आमचो सुभाष आमदार हो आमचो गोंयचो जो सोशल वेलफेअर मिनिस्टर ताका अनेक खाते दिल्ले आसा वॉटर डिपार्टमेंट. आमकां गर्व आसा की तो आमचो आमदार म्हणून. हांव एक एसटी समाजाचे जे आज लोक एसटी म्हणून यूज करता, गेले फावटी हांव बी जे चेअरपर्सन आसले तेन्ना बी एसटी म्हणून एकटो मॅश्यू डिकोस्ता म्हाजे फाटी लागलेलो आसा. पूण पळोवपाक गेले जाल्यार हो एसटी म्हणून फक्त एक यूज करता आनी लोकांक आमचे जे एसटीचे आसा तेंचे फक्त पेटोवन घालपाचे आसा. पूण प्रत्येक फावट तशें जावपा जायना. आमी बी फाटल्यान आमदारा फाटल्यान आसा, जे कितें आमदारा उलयता आमकां बी खूब दुखता की तेणी खरें तो आपल्या जे कितें कामां आसा ती सक्षमपणे तो केल्ली आसा. रामा काणकोणकराच्या नांवान एक आमच्या सांग्यार बस स्टँडार कॅन्डल मार्च जाल्लो आनी रामा काणकोणकर हाचेर जो हल्लो जाल्लो गोंय भितर तो ते हल्ल्याचो पयलीं आमी खरेंच आमच्या मनांत निशेध करतात की अशेंय घडपाक जायना म्हणून. आनी रामा काणकोणकर हो आमचोय एक गोंय भाव, एक समाजाचो एसटी समाजाचो तो आमचो भाव. ताकाय जेन्ना हल्लो जालो तेन्ना आमकांय खूब दूख जालें. पूण गोंयची सरकार इतली सक्षम आसा की पट्ट करून रोखडेच तांच्यांनी ताच्या मारेकऱ्यांक धरून रोखडेच ताचेर कितें तेजी प्रोसेसींग चालू आसा आनी ताका न्याय मेळटो हो आमचोय हेतू आसा सदांच तांकां आनी ताच्या परिवाराक न्याय मेळटो म्हणून. पूण काल जेन्ना हांगा कॅन्डल मार्च हो जालो आनी ताजे भितर थंय जे जमा जाल्ले तांच्यांनी रामा काणकोणकराच्या नांवान हो कॅन्डल मार्च काडलो. पूण थंय पळोवपाक गेल्यार अशें दिसतालें की रामा काणकोणकराचे थंय कांयच प्रोग्राम ना. थंय प्रोग्राम आसता फक्त दुसऱ्याचो आनी फक्त पॉलिटिकल इश्यू हाडून आमचे आमदार सुभाष फळदेसाय आनी गोंय राज्याचे मिनिस्टर हांकां टार्गेट करपाचो. तर अशें भयंकर वायट दिसता की इतले समाजा भितर इतले आमचे सांग्या खातीर गोंया खातीर जे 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 आमचे आमदार आनी जे मिनिस्टर सगळ्या खातीर जे इतले वावुरतात तांचेर जो काल ते उलयतात ते सगळे हाचो आमी भरपूर निशेध करतात. आनी आमकां खूब वायट दिसता की आमच्या आमदाराचेर तुमी कित्याक कितें अशें मेळटा तशें तुमी उलयतले.
ते तुम्ही उलोवप न्हू, तुम्ही उलयात, तुमकां जाय तुम्ही उलयात, पूण बाबा रे पटून दियात की हे पळय हे जे हल्लो जाला तेजे हे कितें तरी पळय हे प्रूफ आसता, हे आसता अशें पटोवन दितली. तुम्ही तोंडार येयले आनी मेळटा तशें उलयले तशें जायना. तशें गोंय राज्य सक्षम आसात रामा काणकोणकाराक न्याय दिवपाक, आनी आमचे आमदार आनी आमचे सांगेकार सगळे आमचे बीजेपीचे कार्यकर्ते सांगेभर आमचे एसटी बांधव जावं सगळे समाजाचे लोक सक्षम आसात की आमच्या आमदारा बरोबर आसात, आणि सदांच आमी आमच्या आमदारा बरोबर रावतले. धन्यवाद.